देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक ग्रेस्त मनीस आपल्या भांडारांतलें सगळें ग्रेस्तकाय दुर्बळ्याक वांटूंक शकता. वय भाव भयणीनो, ह्या संवसाराची ग्रेस्तकाय निर्फळ जावन आसा आनी ती क्षणीक जावन आसा. देवाच्या दिश्टीन आमी ग्रेस्त जावचें म्हळ्यार आमी आत्मीक रितीन ग्रेस्तपण नेसूंक जाय. आत्मीक रितीन ग्रेस्त जावचें म्हळ्यार कशें? शुभ वार्ता आयकून जेजू क्रिस्ताक म्हणजे पवित्र आत्म्याक स्विकार करचें आनी देवाच्या दिश्टीन आमी ग्रेस्त जावचें. आनी असल्या आपोवण्याक आमी भागी जावन आसात. असलें आपोवणें देवान आमकां जेजू क्रिस्ता मरिफात दिलां मात्र न्ही, तातूंत वांटेली जावंक ताच्या आत्म्याकी आमकां दिलां. आज आमी भागी जायचे दुर्बळी जावंक खंयच्यान आमी दुर्बळी जायचे आमच्या खालतेपणान. आमी खालती जायचे, नितळ मोनाची जायचे आनी जेजू क्रिस्ताकच आमी ह्या संवसाराक व्यक्त करीचे म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. आबा बापा म्हणून आपोवचो आत्मो आमकां दिला. वय 9 भागी हांगासर आसात, 8 भागी न्ही 9 भागी. वय केदाळा आमी जेजू क्रिस्ताक नेसता, आमी देवाच्या दिश्टीन भागी जाता, ग्रेस्त जाता. संवसाराच्या दिश्टीन आमी दुर्बळी जाता. संवसाराच्या दिश्टीन हें सक्कड पिशेपण जावन आसा. देखूनच अपमान, विरोध आनी अवमान जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदर देखून तुमकां सूख उरलें ना म्हणला. आनी तवळ आमी कितें करीचें? जर तर जेजू क्रिस्ताक ताच्या आत्म्याचो आनंद आमचे थंय आसा जाल्यार खंडीत आमकां ताचे थंय संतोश भोगूंक जाता. मात्र न्ही, आनंदान देवाक अर्गां दिवंक आमकां साध्य जाता. आनी असलें भागीपण आमकां एकल्यांक दिलां. कित्याक जायत्यांचो आमी प्रवाद्यांक जावंक पुरो, सांतां भोक्तांक जावंक पुरो, तांची जिणी आमी पळयल्यार असली जिणी जायतीं जाणां जियेल्यांत. आज आम्हा सर्वांकी जिवंत भक्त सांत भक्त जायचे म्हणून आमकां सगळ्यांकी आपोवणें दिलां. जिवंत जेजू क्रिस्ताचे साक्ष आमी जायचे. आम्हा सर्वांकी आपोवणें आसा भाव भयणीनो. कित्याक ह्या संवसारांत असमाधान आसा, अनीत आसा आनी खोटेपण आसा. आनी त्या हर एका जाग्यांनी आमी समाधान ओंपची हातेरां, सत ओंपची हातेरां, नीत ओंपची हातेरां आनी देवाची भुरगीं जावची हातेरां, मोगाची हातेरां आमी जावंक आसा. आनी ती हातेरां जायचे जाल्यार पयलें जेजू क्रिस्ताक हांवें नेसूंक आसा. आनी जेजू क्रिस्ताक नेसता आसतना खंडीत पवित्रत्मो आमकां ताची हातेरां जावन तो ह्या संवसारांत आमकां उपयोग करता. मात्र न्ही, आमी गेल्ल्या कडेन जेजू क्रिस्ताक आमकां व्यक्त करूंक जाता. आनी असलें आपोवणें मेळ्ळी आमी भागी. खंयसर तुजें दिर्वें आसा थंयसर तुजें काळीज आसता. आज तुजें दिर्वें संवसारांत आसा जाल्यार तुजें काळीज थंयच आसा. आज जर तर ही ग्रेस्तकाय तुजें दिर्वें सर्गीचो बापा थंय आसा जाल्यार खंडीत तुजें काळीज ताच्या सवेंच आसता. आनी असलें काळीज जेजू क्रिस्त आशेता. आमेन.